विजय सरदेसाय हांच्यानी नगरसेवक आणि थळाव्याच्या हजेरीत फातोड्डा मतदार संघातल्यान पसार जावपी इस्टर्न बायपासाचे दांबरीकरण केले. रिंग रोड देवाच्या मनशाक लागता. ताणें सांगचे ताका रिंग रोडा वयल्यो लायटी दुरुस्त करपाक जमना म्हण, आपूण स्वता त्यो मडगांवकारांक दुरुस्त करून दिता म्हण विजय सरदेसाय उलयला. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. तशें फक्त फातोड्डा मतदारसंघाचें अशें काम सुरवात जाता. कुडचडी फातोड्डा न्ही, मडगांवूय लागता आनी नावेलीय लागता, चार मतदारसंघान लागता. पूण आमचें ऑफीस फॉलोअप करताले हें काम बेगीन जावन घेवपाक. आमी केन्नाय कोण असो व्ही आय पी येता तेन्ना कशें तरी आमी आमचें काम सुचयतात, आमी करून घेतात आनी लोकांक ताचो फायदो जाता. हेय खेपे बी व्ही आय पी येवपाचो आसा चड करून पयल्या आठवड्यान फेब्रुवारी, आनी ताजे खातीर हें काम तांणी घेतलां आसतलें. नाजाल्यार आतां ऑस्टॅरिटी म्हणून तांणी कामां बी सगळीं बंद केल्लीं, पूण आमी त्या हातून आमचो चान्स आमी मारिल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता हो रस्तो बरो जावप गरजेचो. म्हटलोच न्ही हांगा ग्रेड सॅपरेटर येवपाची गरज आसा. हांगाच्यान वयर वचून नेक्स्ट जंक्शन आसात तें पड्डे वयर वचून, दोरयान वाज जंक्शन पड्डे वयर वचून सकयले ट्रॅफीक सायडीन वता. स्थानीक लोक एक सायडीन ट्रॅवल करूं येता आनी जे आवट एन आवट वचूंक सोदता तांकां ट्रॅफिकेंत करूं येता. ताजे खातीर हांवें नितीन गडकरी कडेन उलोवन ग्रेड सॅपरेटर चार जाग्यांचेर पास केल्ले. म्हणून फर्दर प्रोसेस असो आसता की डी पी आर आमचे गोंयच्या कॅबिनेटान एप्रूव करूंक जाय. अजून मेरेन ते गोंयच्या कॅबिनेटान एप्रूव करूंक ना. ताजे खातीर हांव मुखेलमंत्र्या मेरेन ते एन्सर केल्लो. खूब जाणांनी ताचो तर्क वितर्क काडलो. हांव मेनली गेल्लो हें काम जावपा खातीर. रिंग रोडाचेर देवा कडेन उलयता तो मनशाक चड लागता. आनी ताजे मतदारसंघ आमी पळोवपाक लागले. कॉमान तूंच म्हणटा कॉम कोणाक पडटा, देवा कडेन उलयता ते मनशाचे मतदारसंघान पडटा. ताज्यान करूंक जायना म्हणलें जाल्यार हांव फाल्यांच करून दिता, पूण हात वयर काडूंक ना की आपल्याच्यान जायना. बी जे पीन गेल्ले मरे ते काम करपाक. कसलें काम जाता, कितें काम करतात, ओके कितें प्रोग्राम करता, इवेंट करता आनी नांवां घेतात. आनी लोकांची कामां जाता ती बंद करून पावता. लायट पेटना कित्याक तागेली लायट पेटना. तो आपली लायट पेटल्यार ती लायट पेटली म्हणटा आशिल्ली.